to my YouTube channel. सगळीं कशी आहाय बरी आहाय न्हू. हाय सांग तुमकां थँक्यू तुमचो वयल्यान पयलो लायक सबस्क्रायब केलें. ओके, गॉड ब्लेस यू ऑल एंड युअर फॅमिली. हाय सांग तुमकां केक रेसिपी दाखयता. काल केलेली केक पण काल ब्लॉग सांग ऑर्डजाक हांवें घालूं ना केक एक लागून मागीर मुगे मोबायल हँग जाता. तरी दाखय आयज गेलो ना तो कामाक घरा आहा आनी म्हाका टॅग गाडी ब्लॉगर सगळीं तुम बरी आहाय न्ही. मागीर मेळटा केक रेसिपी घालता आनी मागीर मेळटा. स्टार्ट करचे पयलीं अशें करून कंटेनर घेवपाचो, तेल लावपाचें ओ कितें बटर आनी हें बटर पेपर तेकाय लावपाचें. हें पयलें रेडी करपा जाय केकीक. हें केकी रेडी केक करपा हें रेडी केलें मागीर तुगे दुसरें स्टेप्स येता. सेकेंड स्टेप हिंगा कर्ड घायलां, इल्लें मिल्क घायलां आनी सॉल्ट घायलां. म्हाका तो हें स्कीप जालो मातशें. आनी आतां हांव एग घालतां. चोय हो एक एग घालतां. सोमतें मिक्सरान मारपा जाय न्ही, तेका लागून मिक्सराकूय हें करता. हो एक एग फूड कलर कॉफी 1 sachet कॉफी. कॉफी हें 2 रुपीसांचें. प्लस कॉर्नफ्लावर कोको पावडर बेकिंग लास्टा कोको पावडर हो कोको पावडर घालता. वनीला एसेन्स प्लस शुगर 1 2 3 5 6. आतां हें घालता सोडा पावडर इल्लो घालूंक जायो. तो मातशें हें चोय स्ट्रॉंग तो चड जालो मातशें इल्लो काडटा. आनी बेकिंग पावडर मागीर आतां मिक्सरान मारता. ओके, मैदा हें घेयलां, पीठ घेयलां तें 200 ग्रॅम. तें आतां सीव कोत्ता. बरें सीव जावपा जाय तें. ओके, बरें जावपा जाय तें. आतां तें हें कोत्ता जालें ना. सोमतें मिक्सराकूय घायलें कित्याक मागीर हें करूंक जाय न्ही, तेका लागून मिक्सरान मारता आनी पेंट घालप.
आतां गॅस मातशें गरम करून दवरप गॅसीचेर 5 मिनटां तें गरम जावपा जाय आनी मागीर गरम जालें म्हणटरी हें घालपाचें आनी आतां एट दी एंड ऑयल घायल्यार म्हाका ऑयल सांगो उगडासना ऑयल घायली तूं आनी एट दी एंड आतां जावपा मिन्स मुगे मिक्स बा जालें न्हू मातशें आनी थोडे मिनट मिक्स करपाचें आनी बेकिंग पावडर घालपाचें आनी 1 मिनट मिक्स करपाचें चड वोगोतलें ओके तें जावपा जाय बेकिंग पावडर घात तेदोना हो लेमन ज्यूस तेचेर घालपाचो स्प्रेड करपाचो चोय गॅसीचेर हें सॉल्ट घालून गरम करून दवरला आनी आतां हांव मागीर दवरता हें 5 मिनट अशें करून दवरता धापिता आनी मागीर हें जालें म्हणटरी गरम जालें म्हणटरी केक दवरता आतां न्ही हांव हें घायलां बेकिंग पावडर घायलां म्हाका तो स्कीप जालो दाखोवपा आतां ते बेकिंग पावडराचे हांव लिंबू स्क्वीज कोत्ता लिंबू पिट्टा आनी मागीर हें मिक्स करून बॅटर चोय मागीर हो बॅटर एशें करून जावपा जाय इतू तीक जावपा जाय तीक सारकें मिन्स इतुलें बॅटर न्ही एशें करून जावपा जाय चड तीक जावपा जायना चड पातळ जावपा जायना इतू ही कन्सिस्टन्सी ओके आतां हें रेडी करून दवरलां न्हू तें वेसलांक कंटेनरांक घालपाचें केक कंटेनरांक ओके सी द बॅटर हें चोय कितू बोरें दिसता तें फ्लोईंग सारकें एशें करून जावपा जाय चोय काडटा हें सॉल्ट हांवें जायत पावट यूज केलां आनी सारकें गरम जालें तें आतां हांव घालतां तें दवरतां हात मातशें हें जातोलो येतय दवरलें आनी आतां धांपतां आनी आफ्टर 30 मिनट्सान मागीर चोवपा प्लेट सॉस कोता सो तो कॉर्नफ्लावर घेयला तो दुदां मिक्स करपाचो आमी कस्टर्ड कितें करून कोताय ते भाशेन कस्टर्ड पावडर मिक्स कोताय ते भाशेन कॉर्नफ्लावर सेपरेट पयलो मिक्स करपाचो ओके तो सेपरेट एशें करून बरो मिक्स करपाचो आनी हे दुदांनी हें घालपाचें कोको पावडर आनी शुगर घालपाची चोय दुदान शुगर घायल्या कोको पावडर घायला आनी तें आतां मिक्स कोता बरोच आनी हें सेपरेट कॉर्नफ्लावर आनी हें एक मुठाई चॉकलेट सिरप हें मिक्स कोता आनी मागीर गॅसीचेर दवरता इल्लें वनिला एसेन्स घालपा तितून इल्लेंशें चड न्ही ओके 2 ड्रॉप्स अशें घालता आनी मागीर चीज घालता हांव चीज ना बटर घालताय म्हाका सद्याक चीज आहा हांव चीज घालतलें नाजाल्यार थोडी ऑयल घालताय आनी आतां इल्लोसो तितून कॉफी पावडर घालता आनी टेस्ट येता न्ही तेका लागून आनी अशें करून स्टर करीत रावपा जाय नाजाल्यार सकयल बॉटम न्हू तें लागतलें सो दाट जायत येता बॉटम लागता न्ही तेका लागून स्टर करपाचें चोय बॉयल येयला आतां बॉयल येयलें म्हणटरी तें हें घालपाचें कॉर्नफ्लावर घालपाचें चोय आतां हिंगा हें घालपाचें कॉर्नफ्लावर घालपाचें बॉयल येता तें दोनाच पयलीं घायलें जाल्यार मागीर तें थिंगा हें जाता दाट जाता सकयल आतां नाका पॉज चोय कॉर्नफ्लावर घालतकूच चोय सिरप कितली तीक जाली ती सारकी दाटे जाल्या अशें करून जावपा जाय आनी मागीर न्हिवतकूच आनी तीक जाता ती आनी हेच्या पातळूय बी कोताय तेची स्प्रेड करपाक
सो सारकी तीख जाल्या. आनी आतां हे स्टेजीर चीज घालता हांव. फर्स्ट टायम आतां चीज घालता. पयलीं बाटर घालता हांव. आतां म्हाका बाटर ना सद्या हाडलेलो, सो फर्स्ट टायम चीज घालता. चीज कॉम्बिनेशन बरें लागता. आतां टेस्ट केलेलो, सो फर्स्ट टायम तें करता. ओके, मागीर मेळया. केक जाल मोटरी सगलें जालें तें. आतां हांवें न्हेवपा दवरलां आनी मागीर हांव मिक्सरा मारता. चीज बी कितें उल जाल्यार, कित्याक हांवें फर्स्ट टायम चीज वीथ चीज ट्राय केलें न्हू, तेका लागून. ओके, 20 मिनट्स जाता थिंगा. हाय जालें आनी मातशें वगत दवरता. सारकी हें जाल्या, चल स्मूथ येता. चल, केक कितली मॉइस्ट, सारकी टेस्टी आनी ज्युसी, सारकी होममेड ती हांवें केल्या. आनी आमगे बायगे चॉकलेट केक्स आनी फेवरेट न्हू. केक सकयल दोन व्हिडिओ काडपा उगड आसना म्हाका. जावन येयली वचना, बाई हाडपा वचना, कित्याक तो हाडपा वयतलो, तो आयज घरा आहा. सगळ्यांक तुमी थँक्यू जी म्हाका सबस्क्रायब करताय, तांकां लायक करताय, तांकां कॉमेंट मारले. ओके, मागीर मेळया. बाय, गॉड ब्लेस यू ऑल.